क्रिस्तांव म्हणल्या तक्षण आमकां एकवट मेळोना, धर्मांत आसून आमकां एकवट मेळोना, एका वाड्यांत आसून आमकां एकवट मेळोना, एका फिरगतींत आसून आमकां एकवट मेळोना, आमी एका कुटुंबाचे आमी दायजी म्हणून आमकां एकवट मेळना भावा भयणी. तो एकवट खाली सिमिस्त्रेन मात्र कोणी मेल्यान जाल्यार दायजी दायजी सांगाता मेळटा, सैर सांगाता मेळटात आनी कोण वाड्याचे आनी फिरगेचे सांगाता मेळटा. सिमिस्त्रेन मात तो एकवट. आज हे 7 जाणां जाया. संवसारी लोक कशे आसून तांकां सोड सोडा. तुका मिसाचे सुरू सांगलें तुजें सगळें कुटाम जस्ट एकवटान ना, पूण तूं आसाय 3 हात तांचे विशयान तुका कन्न नाका. हें गरजेचें. तुवें सदां काळ जस्ट एकवटांत आसचें गरजेचें. कित्याक हो एकवट संवसारांत आसतना मात्र न्ही, हो एकवट सदां काळ ससनाच्या ससनाक. निमाणें तुवें आनी हांवें हें जियोंक आसा कोण आसवें. ल्हान आसतना कशें आशिल्ले ते कुटाम जावन भाव भयणी जावन आवयच्या पासल्यांत ह्या बापायच्या कितें म्हणटात जतनेकाल. आज ते व्हड जाल्यात, काजार जालां, तांचे तांचे कुटाम जालां, एकामेका पळयनात, एकामेका उलयनात, एकामेका तांचे मदें उजव वचना. आमी एक कुटुंबां न्ही, जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं जेजून. जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं. त्या दाळा म्हज्या मतीक आयलें हो संबंध कित्याक. उरानातलो तुमकां एकवट जोडूंक दिवंक शकनातलो हो संबंध कित्याक. तुमी हांगा बसून आसा, तुमचे बाबा भयणी तुमच्या गरजांत पावतात, ते तांचे तांचे कर्ण आसात, पण कशे विंगड जाल्यात पळय तुमी. आमच्या सैरान दैरा मदें म्हज्या दोळ्या म्हाका रूप रूप हाडलें. बाबावांक काडलें, बाबावांक काडलें, भाव भयण्यांक काडलें, सोम्यान आनी दाखयलें पळया. आमचो संबंध संवसारांत उरला गी. थोडे आवय बापायन काडलें आनी तांच्या भुरग्यांक काडलें. भुरगीं आसात परगांवांत, आवय बापाय आसात हांगा ना. भुरग्यांचो आदार परतून जायते आवय बापाय आश्रयांत आसात, तांची भुरगीं परगांवांत आसात. आनी मेल्ल्या उपरांत येवंक तांचे खातीर ह्या सरुल्ल्या आवयचें ह्या बापायचें निर्जीव कोडू थंय आयसान दवरूंक. आनी आमी त्या संबंधाक चिटकाल्या. ह्या संबंधान तुमी आसात. हो संबंध म्हजो तुटला 31 वर्सां पयलें. संवसारी संबंध म्हजो तुटला 31 वर्सां पयलें. पूण जेजू सवय म्हजो एकवट मात्र न्ही, कोण जेजू सवय एकवटल्यान तांचे सवय म्हजो एकवट उरला 31 वर्सांत. आज बेश्टेच भाव भयणी न्हू, संवसाराक पळोवन तुमी कंगाल जायनाकात.